सगळ्यान पयलीं हांव 8 तारखेची वुमन डे पळय आसा, बायलांचो दीस मनयता, इंटरनॅशनल वुमन्स डे. ह्या दिसाची सगळ्या बायलांक हुनहुनीत परबीं दिता. कित्याक हो दीस जो आसा एकूच दीस दिला, पण हांव कितें म्हणटा 365 डेज आहा तो सगळ्यो बायलांक लागून. रांदच्या कुडीन बायल जाय, भायर कपडे धुतले जाल्यार बायल जाय, घोवा वांगडा पुजेक बसतले जाल्यार बायल जाय, लक्ष्मी म्हणून जी का आमी पुजा करता ती बायल, सरस्वती म्हणून जिका आमी विद्या मानता ती बायल, म्हणजे सगळे दुर्गा जावं हे जावं भवानी जावं सगळे आपल्या आपल्या परीने ह्या बायलांचो सगळ्या देवळांनी सगळ्या कडेन उपयोग हो जातात. 365 डेज बायलांचोच उपयोग जाता. दादल्यांचो उपयोग आसता ना अशें म्हणून न्ही, पण बायलांक आपल्याक कमी कित्याक करप, पण खंय तरी एक दीस तांकां मान दिवचो अशें म्हणून हो दीस मनयला. आनी मान दिवन म्हणजे तुमचो आनी आमी दीस मनयतात. आनी एक अभिमानान बायलांक तो मागीर त्या दिसा हांसोंक जाय, खेळोंक जाय, बागडूंक जाय, मस्त नाचूंक जाय अशें कितें म्हणून तो इंटरनॅशनल वुमन्स डे केला. आनी पण म्हज्या मतान अशें आसा की प्रत्येक बायलेन आपलें कर्तव्य पळय आसा ते फाटीं सरपाक जायना. अन्याय जर आपल्याचेर कितें जाता जाल्यार तो सोसून घेवपाक जायना, आवाज काडपाचो हें काम करपाक जाय. अन्याय सोसून घेवप हो सुद्दां गुन्यांवूच आसा. आनी खंय दीस आसा म्हणुनूच हो दीस मनोवपाक न्ही, 365 डेज पळय आसा हो प्रत्येक दिसा बायलेन आवाज काडीत जाल्यार तितलेंच ताका म्हत्व आसा आनी तितलेंच ताका म्हणजे मान्यताय बी आसा. फक्त दीस आसा म्हणून आमी प्रोग्राम केले आनी म्हणून आमी खंय तरी हें केलें अशें म्हणून नासता. सगळे दीस बायलांचे आसा. कित्याक बायल ना जाल्यार शिवान सुद्दां म्हणलां म्हाका शक्ती नासल्या शिवाय आपूण ना म्हणून. ताकाच लागून बायल ही शक्ती आसा शिवाची आनी ताका लागून अर्धांगिनी कशी ती. आनी ह्या बायलेक मान्यताय एक दिसाक दिलें म्हणून जायना, एका 365 डेज मान्यता मेळूंक जाय. बायलांनी बरें कार्य करूंक जाय, आपलो संवसारूय तेंच्यांनी बरें करूंक जाय. समाजा मदीं कितें वायट घडटा जाल्यार ताका आवाजूय काडपाचो तेंच्यांनी हें करपाक जाय. कित्याक आज बायलां जर फुडें सरत जाल्यार खूब कितें बरें जावंक शकता. नाजाल्यार तें कांयच ताका वालोर आसना अशें दिसता. आज घरान तुमी पळया, सगळ्यान पयलीं आमची आसा ती आई आसा, मागीर आमी हाडटा ती भाभी, भयण आमची, भयण जाली, मागीर जायते नाते अशे बायले वरसून आमकां खुबशे नाते पळोवंक मेळटा. काकी पळोवंक मेळटा, मामी पळोवंक मेळटा अशें जगा. पण ही सगळी एकूच बायलां. तेंचो दीस मनोवपाचो असो म्हणून न्ही, प्रत्येक दीस हो महिला डे आसूंक जाय आनी कर्तव्य आपलें बरें आसूंक जाय आनी बरें काम करूंक जाय. परत एकदां हांव तुमकां सगळ्या बायलांक आयच्या दिसाची 8 मार्चाची तुमकां हुनहुनीत परबीं दिता.